तुम्ही जाणा आसतले. I hope you have all had a very good breakfast. सगळ्यांनी तुम्ही ब्रेकफास्ट घेतला ना? So let's welcome our dynamic leader, so Viresh Borkar. Yeah, by saying what? What do you need to say? Good job. What is our breakfast? Say once again. Good job. So we are giving a small momentum. I request Anika Braganda to give our leader, Viresh Borkar. आणि आमचो वडील बाब आंद्रे सिल्वा मागता अजयताई विरेश बोरकाराक वेलकम करपाक. थँक्यू. थँक्यू. ठीक आहे. सो तुमकां व्हडली आमच्या लिडराची सांगपाची व्हडवीक सांगपाची गरज ना. तुम्ही सगळ्यांनी त्याचे आयकला आणि त्याचे कामूय तुम्ही पळयला. सो आयज हांगासर तुमकां तो स्पेशली आमकां आपलो मोलादीक टायम ताणें आपलो घेवन हांगासर तो आयज हाजीर जाला. आनी ही मिटींग करपाक हांव सोलमता. म्हाका 2 दीस आदीं फोन मारलो बाब रिगनान आंध्रेन आनी सगळ्या ताच्या जाणांनी हो इनिशिएटीव घेतला विरेश बोरकाराक हिंगा हाडपाक. सो तेंकां हांवें सगळ्या ग्रुपाच्या नांवान सगळ्या लोकांच्या नांवान थँक्यू म्हणटा. सो आयज तुमी जाण आसतले आमच्या गोंयांत कितें चलता पळय तें. सो हाकाच लागून विरेश बोरकारान एक ताजो इनिशिएटीव घेतला की UK घेवपाक आनी पळोवपाक हांगासर कशे भाशेन हिंगा काम चलता पळय तें, कसली टॅक्नॉलॉजी हांगासर चलता पळय ती. आनी घडये तो हें सगळें आपलें रिकॉर्डिंग करून गोंयांत वचोन हें इम्प्लिमेंट करूंक शकता. पूण आयज तो आमच्या मदें हांगासर येयल्लो आसा. 2 उतरां ताजे ताणें मागता. 2 उतरां सगळ्यांक सांगपाक. थँक्यू पिटकर. सगळ्यांक माय मोगाचो येवकार. खूब पयस ब्रॅटली हांगा आयज आमी आसा आनी आमचे सगळे गोंयकार हांगा उपस्थित आसा. हो प्लॅन्ड अशी मिटींग ना जावं प्लॅन्ड अशी तुमकां मेळप ना. पण सडनली म्हळ्यार जेन्ना हांव स्विडन आसलो, स्विडन जेन्ना भोंवतालो तेन्ना रेगनान सांगलें की ब्रॅटली मातसो ताका धाडचो आनी ब्रॅटली आमचे गोंयकार आसा तांकां मेळपाक जाय. तशेंच ब्रिज वॉटर हांगाय म्हाका आमंत्रण येयलें. तेंय प्लॅन नासलें पण जो गोंयकारांचो मोग आसा गोंयकारांचो मोग म्हाका थंय घेवन गेलो. आतां सद्या फॅमिली आसलो. आयज सांजचे आमचो फॅमिली म्युजिकल शो आसा, कोंकणी म्युजिकल शो. मागीर फाल्यां सावथ हॉल आसा. पूण खूब बरें दिसता कित्याक गोंयकार खंयच्या एरियेन आसा, खंयच्या लोकेशनार आसा त्या लोकेशनाचेर आयज म्हाका उलो मारून आपोवन व्हरता. एक खरें काळजांतल्यान उमेद भोगता. कित्याक अशें आमी सादेपणी पळयना. जेन्ना हांव फ्लायटांतल्यान देंवलो, एअरपोर्टाचेर पावलो तेन्ना कितलेशे साबार गोंयकार एकठांय जाले म्हाका वेलकम करपाक लागले. आपलें काम जावं आपणाचो जो धंदो आसा तो सोडून जावं थोडे लीव काडून थोडे रातचे नेक्स्ट डे कामां वचपाक जाय तरी पूण येयले मुद्दमून म्हाका व्हरपाक. आनी हो गोंयकारांचो मोग. आनी त्याच मोगान आयज आमी हांगा ब्रॅटली पावल्ले आसा. आनी ब्रॅटली आमी पळयलें. आनी जेन्ना एंट्री मारतालो तेन्ना म्हाका दिसपाक लागलें हो आमचो गांव कसो. जेन्ना आमी पळयता की गांवगिरी वाठाराची एरिया जावं कंट्री सायड सुद्दां आसा सो तसली एरिया कशी म्हाका दिसपाक लागली. आनी ते एरियेन हांवें म्हटलें की खूब बरें वातावरण आसा. आमी पळयता की काम आतां पासून हाका चड आवाज बी चड कांयच ना. सारकें सायलेंट एरिया. आनी आमचे गोंयकार कितलेशे जाण हांगा जमल्या आनी व्हेरी शॉर्ट नोटिसाचेर म्हळ्यार टायम चड मेळोंक ना पूण व्हेरी शॉर्ट नोटिसाचेर सगळे हांगा जमल्या. सो तुमकां एक तायांचो गडगड जावचो कित्याक तुमी आपूण जावन हांगा येयले. तुमकां कोणाक
इश्यूज आज चालूच आसा आनी सद्याक जो युनिटी मोड म्हणटा तो चिमलाचो इश्यू चालू आसा आनी अशे कितलेशे इश्यूज आमकां गोंयांत दिसता आनी आमचे गोंयकार जे खंयूय आसूं देशाच्या भायर आसूं ते एवरी टायम काल जावन गोंय आसा आनी गोंय हांव जेन्ना जेन्ना हांगा वयतालो खंयच्याय जावं स्विडन गेलो जावं ब्रिज वॉटर गेलो जावं हांव वेम्बली गेलो जावं बाकीचे हेरो गेलो हेज गेलो प्रत्येक कडेन जेन्ना वयता तेन्ना लोक हांव पळयता की टीव्हीचेर गोंयचे न्यूज जावं गोंयची जे सॉंग्स आसा गोंयचे तियात्र आसा जावं गोंयचे कितें आसा तें पळयता कोंकणीत पळयता ते पळोवन म्हाका आनी उर्बा येयली आनी उमेद दिसली की बाबा गोंयकार सामको कनेक्टेड आसा अशें डिस्कनेक्ट जाला आमी गोंयांत येता तेन्नाच कनेक्ट जाता अशें ना की गोंयांत ना तेन्ना वचून आमी गोंयकार पळयता मोबायलाचेर पळयता हांव जेन्ना कितलेशा हितून गेलो थंय आमी पळयलें की गोंयकार कशें काम करता आमी वेअर हावजांत गेले गव्हर्मेंट इन्स्टिट्यूटांत गेले जावं ट्रान्सपोर्टेशन आमी काल बस ट्रान्सपोर्टेशन पळयली ट्रेन ट्रान्सपोर्टेशन पळयली सो हे सगळें पळोवन की खुबशे गोंयकार आमचे सगळे कडेन आसा हॉटेल लायन जो हॉटेलांत पळयता गोंयांत ती शॉर्टला आसा पूण तरी पूण आमचे गोंयकार हांगा येवन हॉटेलांनी काम करचें पडटा आनी बरे बरे शेफ आसा मॅनेजर आसा बरे डिफरंट बारमॅन अशे खुबशे हितून आमचे गोंयकार दिसता आनी आयज आमचे भुरगे हांव आतां सिल्वर स्टोन गेल्लो सिल्वर स्टोनचे F1 ट्रॅक आसा थंय जो इन्स्टिट्यूट आसा तितून हांगाच आमचो गोंयकार जोजफ थंय शिकता पिटराचो जोशवा शिकता सो हे पळोवन खूब उमेद दिसता की बाबा आमचे गोंयकार एक लेवलाचेर वयर सरत आसा एक पावंड वयर काडीत आसा पण नेवरदलेस आमी जेन्ना हांगा आसा ह्या एरियेंत तुमी सगळे आसा एक आमी गोंयचे मोग घेवन चलत येता आनी जेन्ना आमी गोंयचो मोग घेवन वयता तेन्ना गोंयाक लागून आमच्या सगळ्यांची रिस्पॉन्सिबिलिटी दवरपाची खूब गरज आसा समज आमी ही रिस्पॉन्सिबिलिटी गोंयांत दवरिना जाल्यार परत गोंय काबार जातलें आयज आमी झुजता गोंयकार झुजता कितलेशे रस्त्यार येता आमकां प्रोटेस्ट करचें पडटा आमकां आवाज उठोवचो पडटा हो कित्याक लागून करचो पडटा की गोंयांत जो तरेन आमकां रायट जाय ज्या तरेन आमचे रायट प्रोटेक्ट करपाक जाय आमची आयडेंटिटी प्रोटेक्ट करपाक जाय ती आमची आयडेंटिटी थंय प्रोटेक्ट जायना आनी तेका लागून आमकां एवरी टायम जो उलो आसा जो आवाज आसा तो काडचो पडटा आनी हें काम म्हाका दिसता आमच्या प्रत्येक गोंयकारान करपाक जाय जावं ते सोशल मिडियाचेर आसूं जावं ते कॉलिंग आसूं तुमी हांगा आसा तशें कांय ना तुमचे कितलेशे जाण फॅमिली मेंबर आसा फ्रेंड्स आसा जावं सोशल मिडियाच्या थ्रू तुमी ती मेसेज पावोवपाक शकता आनी ही मेसेज खूब इन्फ्लुअन्स करता कोण कितले उलो आतां आमकां खबर आसा ही मेसेज खूब इन्फ्लुअन्स करता जेन्ना तुमी गोंयांत येता तेन्ना तुमी गोंयकारांचे इश्यूज जाणून घेता गांवचे इश्यूज जाणून घेता आनी हे गांवचे इश्यूज जाणून घेवप खूब गरजेचें आसा हांव मागता जे भुरगे आसा तेंचे कडेन ती कोंकणी भास जी आसा ती हांगा शिकची तुमी कोंकणी विसरूं नाका कित्याक कोंकणी आमकां कनेक्ट करता खंयच्याय जगान खंयूय गेले जाल्यार आमी कोंकणी जेन्ना उलयतले तेन्ना आमी कळटले की आमी गोंयकार म्हणून आमी समज कोंकणी विसरले जाल्यार फुडें कितें जातलें की आमी गोंयकार म्हणून हें जावचें ना सो तें व्हेरी इम्पॉर्टंट आसा की आमची मायभास आमी विसरूं नाका आमची मायभास वांगडा दवरूं तशेंच आमची कल्चर आनी आतां बाय म्हाका सांगताले की आमी हांगा क्रिसमस मनयता आमच्या हांगा वेलेंटायन सेलिब्रेशन फेस्ट जेन्ना आसता ते मनयता सो हो जो कल्चर आमचो आसा तो कल्चर आमी सांबाळपाक जाय एकटे वांगडा जाता आमची कम्युनिटी एकटे जाता आमचो कल्चरल जो हे आसा तो ट्रेडिशनल कितें आसा तातूंत तुमी सगळे एकटे जाता आनी आयज जे जे कडेन गेला थंय सगळे कडेन त्याच भशेन गोंयकार एकटे जाता जावं तियात्र हाडटा जावं बाकीचे प्रोग्राम्स करता म्युजिकल शोज करता कोंकणी म्युजिकल शोज जावं बाकीचे शोज हे सगळे करून एकटे जावपाचो जो एक हे आसा तो कम्युनिटी बिल्डींग इट इज व्हेरी इम्पॉर्टंट आनी तशेंच आमी पळयता की गोंयांत जेन्ना आमी बॅकडोर गोंयांत वयता तेन्ना गोंयांत कितें तरी हांव आयज तुमी पळयता की गोंय कशें काबार करता आनी भायले राष्ट्रांतले म्हणल्यार दुसऱ्या स्टेटींतले लोक येवन हांगा खुबशा इन्व्हेस्टमेंट करता ते आपणाक जाय तशें दोंगर घेता शेतां घेता भाटां घेता आनी आमचें गोंय आसा तें डिस्ट्रक्शनाचेर पावयल्लें आसा हांव एकूच तुमचे कडेन मागता की गोंयांत इन्व्हेस्ट करा गोंयचेर इन्व्हेस्ट करपाची गरज आसा कित्याक आमच्या गोंयकारां कडेन ज्या ज्या कडेन जाता तेंचे कडेन तेंच्यांनी गोंयच्या जाग्यांचेर गोंयच्या प्रॉपर्टींचेर गोंयचे धंद्यांचेर जावं गोंयच्या कामांचेर कितें जाता त्या प्रमाणे तुमी इन्व्हेस्ट करपाची गरज आसा
आयज आमी पळयता की हांगा कितलेशे जाण वेल नोन आसा तांकां खुबशी नॉलेज आसा खुबशे आमी स्कील नॉलेज पळयतात स्कील नॉलेजीन ते व्हेरी वर्स्ट आसा आनी भरपूर तांकां प्रोफेशनल रितीन ते काम करता काल म्हाका एकटो आमचो फॅमिली गावलो तो म्हाका सांगपालो की लिफ्ट ऑपरेटींग जेका खूब स्कोप आसा हांगा तो लोक कित्याक करना आमचे गोंयकार कित्याक करना हें फुडें व्हरपाक जाय पूण अशे खुबशे तरेचे हितून आमचे गोंयकार आसा सो हें आमकां बिल्ड करपाक जाय आनी गोंयांतूय बिल्ड करपाक जाय आमचे गोंयांत जे स्कील लेवल आसा स्कील डेव्हलपमेंट वाडोवपाक जाय स्किलिंग करपाक लागून आमचे थंय उद्योग वाडपाक जाय बिजनस वाडोवपाक लागून एंटरप्रिनरशीप वाडोवपाक लागून आमी कितें करूं शकता हेचेर आमकां काम करपाची गरज आसा आनी आमचें न्यू जनरेशन जी आसा ताका न्यू जनरेशनाक कशें आमी बिल्ड करूं शकता आयज हांगा एक एडवान्स टॅक्नोलॉजी आसा जाल्यार गोंयांत कशी आमी ती एडवान्स टॅक्नोलॉजी हाडपाक शकता विथ अ सस्टेनेबल गोल हांगा अशें न्हू की डिस्ट्रॅक्शन करून एक सस्टेनेबिलिटी दवरून आमी बांद परत बांद दोंगर कातरिता शेतां कातरिता ग्रेजींग लँड उडयता सो हें न्हू नव्यो आमच्यो जो रिवर्स आसा त्यो पोल्यूट करता हें ना आमी बरे भशेन कशें करपाक शकता हें गोल घेवन म्हाका दिसता आमी फुडें वचपाक जाय आनी आमी समज चिंतलें की आमी अमक्याच रितीन म्हणल्यार कितें कॉपरेटीव वेन आमी कितें करता कॉपरेटीव वे म्हणल्यार कितें आमी सगळे एकटे जावन अशें कितें एकटोच करतलो आयज खूब जाण म्हाकाय खबर आसा की आयज परिस्थिती डिफरंट आसा पयलुच्याकून डिफरंट जाल्ली आसा पण आमी समज कॉपरेटीव वेन वांगडा समज रावन कितें एक स्टेप घातलो की गोंया खातीर आमी हें करूंक शकता जाल्यार ते स्टेप घातल्यार आमकां खुबशे ऑपॉर्च्युनिटी मेळटल्यो आनी ते आमी करूंक शकतले आमी रेव्होल्युशनरी गोन्स जेन्ना स्टार्ट केली मनोज परब जावं विश्वेश नायक आसूं जावं तो अजय खोलकर पृथ्वीवर आमकां अशे कितलेशे साबार आयज खुबशे वाडत आसा आनी गोंयभरांत आयज तुमी सगळे एकटे जाल्यार कित्याक ती आयडियोलॉजी ती रेव्होल्युशनरी आयडियोलॉजी म्हटल्यार कितें की आमी क्रांती करपाक आनी आमचो जो आयडेंटिटी क्रायसीस जी गोंयांत जाता सद्या ती कशी आमी सेफगार्ड करतले गोंय कशें सेफगार्ड करतले तेका लागून रेव्होल्युशनरी गोन्स फॉर्म जालो रेव्होल्युशनरी गोन्स फॉर्म जावन आयज आमकां कंटिन्युअसली आमी काम करीत रावले लोकां फुडें वचत रावले इश्यूज घेत रावले गोंयची की कशी जॉग्राफिकल एरिया कशी चेंज जाता ह्या लोकांक दाखयत रावले आनी ते दाखयला म्हणून आयज कितलेशे जाण गोंयकार तुमी बसून आयज सगळे एकटे जाल्यार ते एकाच लागून एकूच कारण की गोंयचो मोग आसा आयज म्हाजो मोग म्हणून न्हू हो गोंयचो मोग म्हाका आयज हांगा मोग मेळटा तो गोंयच्या मोगाक लागून म्हाका मोग मेळटा आयज हांगा कितलेशे जाण काम करता गोंया खातीर आनी तेका लागून म्हाका मोग मेळटा कितलेशे सॅक्रिफायसीस आमच्या कितलेशे रेव्होल्युशनरीजान केल्ले आसा तेका लागून म्हाका मोग मेळटा हो म्हाजो एकट्याचोच मोग आयज म्हाका कितलेशे फोन येता ते फोन मारता म्हाका म्हाका सांगता हो आमचो मोग आमकां लागून आयज तेंकाय प्रावड फिलींग जाता की हय आयज गोंयकार खंयूय वचूं उमेदीन आपयता आनी उमेदीन सांगता हांगा येयल्यार म्हाका एक पासून दीस असो दिसोना की हांव खंय पयस आसा म्हणून कित्याक सगळे गोंयकार आमचे कोण जेवणाक आपयता कोण ब्रेकफास्टाक आपयता कोण रातचो डिनर तूं वयतना चायेक सांगतो खंयूच आपयता म्हणजे कोणूच सोडिना पण म्हाजो आतां इतले दीस जाले कशे दीस गेले ते पासून खबर ना सो हो जो मोग आसा हो आमी मोग फुडें व्हरपाक जाय हो फुडें येलो आनी फुडल्या पिळगेक म्हणल्यार एक बरें गोंय जें आमी पयलींच्यान पळयता आयज तुमी सगळीं हांगा आसा थोडी एल्डर आसा थोडे भुरगे आसा पण पयलुचें जें गोंय आमी पयलें आदलें गोंय आमी जें म्हणटा तें आमी जें पयलें आसा हें गोंय आमी फुडें दवरपाक जाय जाय काय ना आमकां पयलू ज्या भशेन गोंय आसलें तें जाय काय ना कित्याक खंयूय आमी आतां गांव आतां हो जो गांव आसा हो दीस इज कायंड ऑफ अ विलेज सो हांगा तुमी पळयता की त्याच भशेनची हें आसा आमच्या गांवांनी तशेंच तितल्याच भशेन जाल्ली आयज त्या गांवांनी कितें आसा मेगा प्रोजेक्ट आसा व्हडले व्हडले बिल्डिंगो बांदता गांव डिस्ट्रॉय जाता सिटी जातली जाता आयज गांवांनी पावल्या प्रत्येक गांवांत तुमी एवरी विलेज तुमी पळया थंय व्हडले व्हडले मेगा प्रोजेक्ट आतां काय ना तुमी पळयता न्यूजाचेर मेगा प्रोजेक्ट येता आनी आमकां थंय धांवचें पडटा सो हेका लागून कितें आसा हेका प्रोटेक्शन करपाक लागून जावं हे आमचो लँड जावं कायदो बरो हाडपाक लागून आमी द लँड प्रोटेक्शन बील घातलेलें त्या बिलाक आमी कितें म्हटलेलें की लँड जो आसा जो स्टेट सब्जेक्ट आसा हो लँड प्रोटेक्ट जावपाक जाय हांगा जे जागे आसा हे आमच्या फुडले पिळगेक उरपाक जाय आमी सगळ्याक कापून म्हणूंक शकना आमी सगळ्याक काबार करूंक शकना आमी सगळे कडेनूच बिल्डिंगो बांदपाक शकना आमकां पयलू उदकाचे प्रॉब्लेम आसा आयज गोंयांत 40% वॉटर ग्रावंड वॉटर डिप्लेट जाल्लो आसा कमी जाल्लो आसा सो हें जितलें जालां तरी पूण आमी आनीक कन्स्ट्रक्शन हाडटा आयज उदक खंयच्यान मेळटलें आयज परिस्थिती आसा तुमी बँगलोर गोंयांत पळया खूब जाणांक उदकाचो प्रॉब्लेम जाता आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन पासून इश्यू जाता सो आमकां परत परत झगडचें पडटा परत परत आपोवचें पडटा सो हें कित्याक लागून घडटा कित्याक प्लॅनिंग सारकी ना आनी तेका लागून ते लँड प्रोटेक्शन एंड कन्जर्वेशन बील जें तितून घातलें की ऑर्चर्ड लँड आसा ऑर्चर्ड उरपाक जाय म्हटल्यार नो
नो डेव्हलपमेंट स्लोप करपाक जाय. आमचे हेरिटेज झोन आसा हेरिटेज झोन उरपाक जाय. लेक आसा लेकाचे बफर झोन आसा ते बफर झोन उरपाक जाय. आणि जो आमी पळयता फॉरेस्ट आसा आयज फॉरेस्ट पासून कन्वर्जनाक काडले. आयज 39 अंडर जे फॉरेस्ट आसा ते लँड युजान काडले. सो तुमी चिंता की फॉरेस्ट जे डार्क फॉरेस्ट आसा प्रायव्हेट फॉरेस्ट आसा हे चेंज करता म्हटल्यार आनी उरला कितें. सो हे समज उरपाक जाय नाल्यार असले कायद्याची गरज आसा काय ना. समज हे कायदे ना नाल्यार आमी कांयच ना. आयज हांगा कायदे आसा म्हणून इतले सिस्टमॅटिकली चलता. आयज फियर फॅक्टर आसा आयज भियाता सारकें भियात दिसता. खंय कितें करतलो आयज चूक कितें केली काम त्रासान पडटा आमी भितूर पडटले हें भियर दिसता. बट गोंयांत हें दिसना. आयज जाय तशें आमदार धुंदी चल्ल्या. सो हो कायद्याची खूब गरज आसा आनी तेका लागून आमी लँड प्रोटेक्शन हाडलें. तशेंच आमी वॉटर कन्जर्वेशन बील हाडलें. म्हणल्यार उदक आयज तुमी पळयता ग्रावंड वॉटर डिप्लेट जाला कमी जायत आसा. आयज कोण बोरवेल मारता आनी कितें मारता उदक काबार जायत आसा. उदक पोल्यूट जायत आसा. सो तेका लागून तेंय आमी बील हाडलें. तेंय बील आमी घातलेलें आनी तेका लागून आमकां जाय की कायदे सारके जाले. उदक ना जाल्यार आमी काय ना. उदक ना जाल्यार आख्खें जो खारें उदक आसा हे आमचे कोस्टल लायन आसा खारें उदक भितर येतलें आख्खें आमचो जो हें आसा म्हणल्यार कितें झाडां बिडां झाडां जाता सगळीं झाडां मरून वयतलीं. हें टर्न जातलें. इट इज नॉट सो इजी. आयज आमकां दिसता आसतलें फाल्यां म्हादय सारकी रिवर डायवर्ट जाली आनी बाकीचे एरियेन समज उदक कमी जालें ग्रावंड वॉटर कमी जालें जे आमच्या झाडांक वयर पेट्टा ती झाडांच वयतलीं. सो हेकाच लागून आमी ते लँड जो वॉटर कन्जर्वेशन बील जे आसा तें घातलें. तशेंच आमचो व्हेरी इम्पॉर्टंट म्हणजे पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिन जे तुमकां सगळ्यांक खबर आसा की पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिन कितें. आमी इतलीं वर्सां जेन्ना उलयताले तेन्ना कोण आमकां तितले हितून घेनासले. अशे गोंयकारांनी आमचेर विश्वास दवरलो आनी तुमच्या भितरले कितलेशे गोंयकारांनी हे पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिन आसा म्हणटाले. आयज आमी हांगा वचून पळयता की पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिन खंयच्या लेवलाचेर पावले आसा. आयज जेन्ना स्टार्टींग आमकां फकाणां करताले आयज व्हडले व्हडले एडवोकेट जावं आनी कोण ते वचून फकाणां करून दाखयताले. कित्याक तांकां नाका आसलें की गोंयकार युनायटेड जाल्ले. तांकां जाय आसलें की गोंयकार अशेंच रावले आनी पॉलिटिकल गेनाक लागून ना वोट बँक पॉलिटिक्साक लागून ते आपणाक जाय ते करताले. आयज सगळ्यांच्या तोंडार पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिन हें येयल्लें आसा हें उतर येयल्लें आसा. हें उतर कित्याक लागून कित्याक आमी सगळे युनायटेड आसा. आयज हांगा सगळे आसा ते पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिन निजाचे गोंयकार. आमी निजाचे गोंयकारांक ती आपुलकाय आसा गोंयची. आयज कोणी आतां थंय गोंयांत येयले मायग्रेट जावन येयले आमी गोंयकार म्हणटा आमी गोंयकार म्हणटा ते मात ते गोंयकार जावंक शकना. कित्याक तांकां गोंयची आपुलकाय ना. ते सगळे बुरशेपणां करता. तांकां गोंयचे पडलेले ना. आयज तुमी पळयात इतले प्रोटेस्ट जाता इतले एजिटेशन जाता ते खंय आसा कोण येना. मात गोंयकार हांगा युकेच्यान गेले युएसाच्यान गेले दुबयच्यान गेले खंयच्यानय गोंयकार गेले जाल्यार ते एजिटेशनाक पार्टिसिपेट जाता. थंय वचून रावता थंय उलो मारता लोकांक उलयता. कित्याक गोंयचो मोग आसा ते आवाज काडटा व्हिडियोज काडटा. मात दुसरे कितें करता दुसरे वयल्यान जाय म्हणटा तांकां डिस्ट्रक्शन जाय म्हणटा आमकां हें जाय म्हणटा आमकां आनी कितें मेळटलें म्हणटा कामां मेळटलीं म्हणटा. तुमी पळयलां आसतलें व्हिडियोज कशे काडटा ते. कित्याक तांकां तो मोग ना. आमकां तो मोग आसा. आमकां ते मातयेचो मोग आसा. आमचे जे जेनेटीक आसा ते आमी ते मातयेक लागून आसा. सो हें आमी प्रोटेक्ट करपाची गरज आसा. आमी तेकाच लागून जे पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिन इंट्रोड्यूस केलें तितून सीएमाक पासून तोंडाक सांगचें पडलें की आसा म्हणून जे ऑलरेडी डेफिनेशन आसा म्हणून आमी फक्त मागलेलें की डिफायन करात. सो आमी सीएमान म्हळ्यार इतले ते हांव एसेंब्लीन जेन्ना स्टार्टींग केलो तेन्ना म्हाजी फकाणां करताले मात तांकां सांगचें पडलें कायद्यान जें आसा आमी कायद्याच्या भायर उलोवंक ना. खूब जाण आमकां कायद्याच्या भायर उलयताले अनकॉन्स्टिट्युशनल म्हणटाले. बट जे कायद्यान आसा ते तांकां सांगचें पडलें. सो हे जो पावर आसा हो तुमकां लागून हे सगळे गोंयकारांक लागून कित्याक गोंयकारांनी तो विश्वास आमचेर दवरिल्लो आनी आजून पर्यंत दवरिता. आनी हो विश्वास समज आमी फुडें बिल्ड करतले आनी फुडें व्हरतले जाल्यार आमी गोंय हें साल्वार करूंक शकतले. आमी विश्वासान रावले आमी ट्रस्टली रावले एकामेकाक एकटे युनिटी रावली. खूब जाण खूब कितें कितें उलोवन वयतले मात एक धरपाक जाय की आमी अस्तित्व जाल्यार आमी राखतले आमची आयडेंटिटी गोंयांत राखतले जाल्यार आमकां हेंच करचें पडटलें. नाल्यार पळय आयज कितें चल्लां तें आयज आमकां गोंयकारांक कांयच न्हू कशें ट्रीट करता. थंय चिमला 35 डेज 35 दीस जाले हंगर स्ट्रायकाक करून 35 डेज म्हळ्यार तुमी इमॅजिन करूं शकता 35 डेज एक गांवचे लोक कितलेशे लोक काय ओल्ड गोवा आसले ते इतले लोक थंय हंगर स्ट्रायकाक बसता. आमचेच गोंयकार हांव थंय जाल्लो तो दूख दिसता कित्याक आयज आमच्या गोंयकारांक कितले त्रास करता. खंयूय तुमी खंयच्याय विजीन वता प्रत्येक टायमार
गोंयकार भायर सरचें पडटा. आयज आमी कितें लेटर घातली, कंप्लेन घातली, हांवें बसून लेटर कंप्लेन घातल्यार कोण व्हॅल्यू दिना. सो हे व्हॅल्यू क्रिएट करपाचो काम आमी सगळ्यांनी करपाक जाय. आनी हें काम 100% जातलें. आमी समज एकटे रावले, आमी एक आमचें विजन धरून रावले, आमचो एम सारको धरून रावले जाल्यार 100% जातलें. आनी आमी समज एक डिवायडेड हितून रावले की बाबा अशें जातलें, तशें जातलें, हें जातलें, तें जातलें, तशें रावलें ना तें जावपाना. आमकां जाय की आमी युनायटेडली हें काम करपाक जाय, फुडें वचपाक जाय. हांव खरेंच तुमचो काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणून सोदतां. चड वेळ घेयना, कित्याक खूब जाण हांगा येयल्यात, बाकीची कामांय आसतलीं तुमकां, एक तुमकां फुडेंय वचपाक जाय. म्हाका खबर आसा हांगा कितली लायफ बिजी आसा ती. हांवें पळयलां एक्झॅक्टली जावं कितलेशे एरियेन हांव जेन्ना गेलो, जावं तेंच्या वर्क स्पेसीन गेलो, तेन्ना म्हाका कळोन येयलें की कितले त्रास काडटा, जावं कितले जे काम करता. इट इज नॉट इजी. थोडे डबल टायम करता, ओवर टायम करता. एक उमेद दिसता की आमचे जे हार्डवर्क म्हणल्यार जेन्ना हांव स्विडनाचे हितून गेल्लो, वेर हावजान गेल्लो, तेन्ना म्हाका एकटो जो हांगासलो आसा तेणें सांगलें की तो मॅनेजर आसा, तेणें सांगलें की आमचे गोंयकार इज व्हेरी हार्डवर्किंग, डेडिकेटेड आनी रिस्पेक्टफूल. हे 3 गोश्टी तेणें सांगले की हे गोंयकार आमचे डेडिकेटेड, हार्डवर्किंग आनी रिस्पेक्टफूल. म्हाका खूब उमेद दिसली की आमचे गोंयकार आनी इतलो प्राऊड फील करता. आनी तेणें आनीक सांगलें की गोंयकार आसा म्हणून आमचें हें फूल वेराक चलता. हे हो आनीक व्हडली गजाल. हे गोंयकार खूब जाण म्हणटा की गोंयकार काम करना, सुशेगाद आसता आनी कितें आसता. हे खूब खूब उतरां आमकां आयकता काय ना, आमकां खूब येता. गोंयकार समज करूंक शकता, सगळे करूंक शकता. सो हें जें उतर म्हाका पासून लागलें तें की बाबा रिस्पेक्टफूल म्हणल्यार आमकां रिस्पेक्ट दवरता आमी दुसऱ्यांचो. आमी दुसऱ्या भशेन आयज गोंयांत कितलेशे जाण येता, तेंच्यांनी आमचो रिस्पेक्ट दवरूंक जाय काय नाका. कोणूय येता जाल्यार आमचे जे कल्चर आसा, आमचे ट्रेडिशन आसा, आमची आयडेंटिटी आसा, हेजो रिस्पेक्ट दवरपाची गरज आसा. जशें तुमी दवरता आयज हांगा गोंयकार जितले हांगा आसा ते रिस्पेक्ट दवरता. सो ते 3 वर्ड म्हाका सांगले, ते म्हाजे तकलेन गेले.